आसा की जो कमलाकर जो यादव आसा तो तेणे एक बस स्पॉन्सर केल्या भुरग्यांक म्हयन्यांक 45,000 रुपया मोडून कशें पळयता तेजेर? पळय कमला प्रसाद यादव जो सरपंच आहा चिखलेचो हेणे आमी 2 दीस पयलीं आयकले की तेणे 45,000 एक बशीक तेणे आतां गव्हर्मेंट स्कुलाची ज्यो बशी आहा त्या बशींच्या भुरग्यांक लागून हाडपा व्हरपाक लागून तेणे एक तयार केले आनी ताका तो 45,000 मंथली दितलो म्हणून आहा. म्हाका एक सांगपाचें आहा, तूं माविन गुदिनो पळय आहा आपलो ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर हेका तेणे झिरो करून दवरलो कित्याक एसेंब्लीन ऑलरेडी सगळो प्रश्न येयलो आनी हांगा एका वाटेन हो 45,000 बशींक दिता आनी तो काम करता आनी म्हणून दाखयलें तेणें मावीन कांयच न्हू हांगासर म्हणून मावीन न्हू तो न्हू गोंयचे सबंद सरपंच सगळे झिरो करून दवरले तेणें. हो कमला प्रसाद यादव गोंयान पयलीं मटको बरयतालो, कोमलुदात लँड येणी खाल्ली मावीन गुदिनाच्या नांवान आनी तेणें आपूण त्या कोमलुदात लँडार बिल्डिंग्यो बांदल्यो आनी ताका भरपूर सपोर्ट ह्या माविनान केलो. हो केन्ना फाल्यां परवां न्ही माविनाक फोनाक चेपून आपूण MLA जावपाक फुडें सरपाक तो फाटीं ना. हेंय जावपाक शकता, कोणें जर बऱ्या पार्टीन ताका जर तिकीट दिली तो फाल्यां MLA अशेंय जाता कित्याक तेणें आपल्या लोकांक हांगा पळय हाडून भरल्या ह्या माविनाच्या कुस्तार आनी सबंद चिकलेन आनी दाबोलीन न्हू तेणें आपल्या लोकांक भरून तांकां त्या कोमलुदात लँडान बिल्डिंग्यो बांदून सगळे बिल्डिंग ह्या लोकांक सगळ्यांक भायल्यांक तेणें चान्स दिल्लो आसा. सगळे लोक तेणें भायल्यान तेणें तुमी जर त्या लोकांक वचून विचारशात न्ही तुम्हारा इधर नाम है इलेक्शन रोल में नहीं हमारा उधर है पण वोटिंग मारपाक ते रस्त्यार उबे तो हेजेर आसता. हे आमी हेज्या पयलीं सुद्दां सांगलेले की तो अशा रितीने नालायकपणा तो करता आनी तेणें आतां बस दिल्या लज ही ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक कापून नाक न्ही कट्टेन पुडोवन जीव दिवपाचो तेणें आतां तेणें जीव दिवपाचो तेका गव्हर्मेंटाचे थ्रू कांयच बरें करूंक मेळना जाल्यार हो पळय आपल्या कश्टाचे पयशे घालता आनी लोकांक तो दिता आनी हे सरपंच बी सगळे गोंयभर सरपंच पळय आहा हांकां लागून सुद्दां तेणें दाखयले की अशे सरपंच तपासता तेन्ना हे काम करूंक शकता. ह्या बाकीचे सरपंच इतलीं वर्सां 10 फावटी एक सरपंच म्हणून परत परत बसता तेंचे सुद्दां नाक तेणें कापून कट्टेन घातले. हो असलो आसा. हेका खरें म्हणून जाल्यार हेका सगळो सपोर्ट त्या माविनाचो आहा तरी सुद्दां तेणें माविनाचे नाक कापून कट्टेन घातले. दुसरी गजाल जाल्यार बस तो आतां दिता फाल्यां खबर ना तो आनी गोंयभर लोकांक बशी दितलो काय ना. कोमलुदात लँड पळय आसा ती अक्षरशः तेणें काबार केलें. हायकोर्टाचे हे पळय आसा ऑर्डर आसा तेजी बिल्डींग उडोवची म्हणून तेजी बिल्डींग उडोवची म्हणून हायकोर्टाची ऑर्डर आसा तरी सुद्दां तेज्या बिल्डिंगेक कोण हे करिना. PDAन तो मेंबर आसलो झेत म्हणून तेणें रिजायन दिला पण कांय ना परत तो थंयच परत तो थंय ताका जाय ते अरे 3 मिटराची घरां तुमी उडयली आनी तेजी 7 मिटराची बिल्डींग उडयना. आतां आनी मावीन गुदिनो तो हायवे रोड करतलो ब्रीज बांदतलो. हायवे ब्रीज जेन्ना तो बांदता तो आतां ब्रीज बांदतलो म्हणटकूच कितें म्हणटलो खबर आहा मोपा एअरपोर्ट आहा तो बंद घालतले आनी त्या ब्रिजा वरसून मागीर तेजी बिल्डींग आहा तशी परत आहा तशी ताका थंय दवरलो. काबार केले मरे तेणें कोमलुदात लँड बी तेजेर सरकारचें लक्ष आहा. आमचो प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आहा तो बोटव्याच्या फाटल्यान आज्जेच्या तो फक्त आज्जेच्या बोटव्या फाटल्यान ताका कांय पडूंक ना. कोण हांगा येता कोण कितें जाता सगळे गोंय पाड घातले तें पळोवंक ना. लज सगळ्यांक आमदारांक लज. हे 8 आमदार पळय गेल्ले उदरगत करतले म्हणून तांकां सुद्दां लज. कितें शिका त्या कमला प्रसाद यादवा कडसून तेणें घातले तुमकां कट्टेन तुमचें नाक बुडोवपाक. लज धरपाची हेंच्यांनी कसली उदरगत करता तो दाखयता उदरगत करपाची ही रीत आसता. हें काम आहा ताका फुडें वचपाक जाय. हांकां फुडें वचपाक जायना हांकां फक्त आज्जेचो बोटवो खंयसून येता हें पळोवपाचें काम हें करता आनी कांय ना. मॅडम खंय आमी अशें आयकलां की हेणें जी आतां बस घातल्या आतां चडसो भायलो लोक तेजे कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हणजे तेज्या त्या हितून आसा. आतां ह्यो फॅसिलिटी तेणें तांकां खातीर दिल्या पूण आमचे हे गोंयचे पंच सरपंच किंवा हे आमदार जाल्या हेंच्यांनी काय असली बुद्धी हाडूंक ना की आपले पयशे आतां एसेंब्लीन सुद्दां मिनिस्टर आमदारांचे पयशे वाडयल्या पूण अशें आतां घडटले हेज्या हितून घडटले. अरे तुमकां सांगता तो मटको बरयतालो गायींचे म्हशींचे दूध विकतालो गोरवां बिरवां तेजो बापूय
पोसतालो आनी तोय बी तेतून आसलेलो तो आज पळय खंयसून खंय पावलो आनी हेका कारण कोण मावीन गुदिनो तेजे पडला पाड म्हणून तेजे नाकार चेचून फाल्यां मावीन गुदिनोकूच मारक आसा ह्या तर मावीन गुदिनो तेका तसो फुडें करून आपूण परत कुठ्ठाळी वयतलो आनी तेका दाबोली दवरतलो हें तेंचें नाटक आसा जाल्यार खबर ना हें खरें म्हणलें जाल्यार गोंयचे सरपंच पंच पळय आहा आनी आमचे आमदार पळय आहा तेंकां हो धडो. मॅडम असेंब्लीन हालींच मोविन गुदिनोन टॅक्सीकाराक कितें म्हणलें की गोंयकार फायदो जे टॅक्सीकार हेंचो आमकां फायदो ना म्हणजे ही अशी फायदो ना म्हणून अशें भायल्यांक प्रमोट करून आज हे माथ्यार बसले अशें तुमचें म्हणणें आहा. हें जाला रे बाबा 80% न्हू गोंय आमचें काडून भायल्या लोकांच्या हड्ड्यार हेंच्यांनी मारले 80% गोंय हेंचे भायल्या लोकांच्या हड्ड्यार तेंच्यांनी मारले अख्खे दोंगर तांकां दिवप अख्खे दर्यो तांकां दिवप शेतां तांकां दिवप हेंच जर चल्लां तेंचें कितें आहा फक्त आजयेचो फोटो तांकां पडून वचना आनी हे पळय गोंयचे कोण आमचे आमदार मिनिस्टर आहा हे वयतले आनी भायर तेंच्यांनी व्हडले व्हडले हे घेवन दवरलेले आहा वचून सुशेगाद रावतले तुमी हांगा मरा हेंच फुडें जावपाचें आसा. गोंयकार आजून सादूर जायना गोंयकारांक हेचेर लक्षच ना तो जळटा तो बाबडो मरता जाका जळटा तो येता फुड्यान आनी बॉब मारता फुडें कांय ना झिरो हें हांकां अक्कल आसूंक जाय. मॅडम एक विशय हा गार्बेज आणि सतत आमी म्हणटा भायले लोक ही गार्बेज क्लियर करता. आज तुमी भायले म्हणटा आनी तो आतां इंडियनूच पूण तेणे यादवान जशें ही आपले पदरचे पयशे मोडून साफ एक लोकांक ती